बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी सर्वेस्पर तुमचे सोवे असू. तुमचे सोवे असू. भाव भयणींनो, मायंद देव साहेबिणीचे परबे खातीर हे नोवेनान तयारेंत आसा आनी आज साहेब आमचे मायेचो आदार मागून जेजू गोवळ्याचो ताळो आयकतली आमकां कर म्हूण मागुया. ह्या मिसांत ही तें सांवां आर्गांचे मीस फिलोमेना गोन्साल्वीस 60 वर्सां बोत्तात. तिचे पासत मागुया. मायने देव सायबिणीचें नोवेन. आनी तिसरें सोंपलेल्या मारिया आंजेला आंतोनिएता दे मेल्लो म्हयन्याचो उगडास. तशेंच मागूंक लायिल्लें आसा ओनी आनी मोमेंटो वाज तांच्या काजराचें वरोस तांचे पासत मागुया. आनी ही भेट देवाक मानता तसली जावचे खातीर आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवया. हांव पातकी सोरपोदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदारून बरें सोडून आमी जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. हे पासत बागेवन सदांच संकवार मारयेक सगले देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं नंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्पोदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या आशिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकूट कोंवळ्या बापा पातकाच्या खोंडान पडून गुलाम जाल्ल्या आमकां तुज्या चाकरांक तुज्या पुताचे खालतिकाये वरवीं उबारून तुवें तुजीं भुरगीं केलीं आनी आमचीं काळजां सर्गींच्या संतोशान भरलीं. तो संतोश सदांच आमच्या काळजांनी सांबाळून सासणांच्या संतोशाक आमकां पावय. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तूं खरो देव पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता देवा सासणांच्या सासना. दोन दुतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. विदेशांनी देवाचें उतर मानून घेतलें म्हूण जुद्यांत आसतल्या दोन दुतांनी आनी भावा भयणींनी आयकलें. आनी पेद्रू जेरुसाल्याक आयलो तेन्ना सुनोत केल्ल्यांनी ताची टिका करून म्हणलें, सुनोत करिनासलेल्यांगेर तूं कित्याक रावलोय आनी तांचे बरोबर कित्याक म्हूण जेवलोय. तेन्ना जबाब दिवन पेद्रून एकान एक विस्कुटावन सांगलें, हांव जॉबाक नोकरांत आसलो आनी मागणें करतना म्हजेर भार आयलो. तेन्ना एका दर्शनान एक व्हडली ओल कशी चारूय कुणशाक धरून स्वर्गांतावन संवसाराक येयलिशान
सांडलोलें कितें देंवता तें हांवें पळयलें. हें नीट म्हजेशी आयलें. हांवें ताचेर बारीक नदर मारली आनी संवसारांतल्यो मोनजाती, जनावरां आनी जिवाणी आनी अंतरावेली सुकणीं हांवें पळयलीं. तेन्ना अशें म्हणटालो एक ताळो हांवें आयकलो, पेद्रू उठ, मार आनी खा. पूण हांवें म्हणलें, ना सायबा, कोदींच ना. पवित आनी मेल्लें हांवें केन्नाच खावंक ना. आनीक एक पावट त्या स्वर्गावेल्या ताळ्यान म्हाका म्हणलें, देवान नितळ केलां तें तूं पवित म्हणूं नाका. हें अशें 3 फावटी घडलें आनी उपरांत सगलें परतून स्वर्गांत चडलें. तेन्नाच हांव रावतल्या त्या घराच्या उंबऱ्याची तेग मनीस थांबले. शेजाऱ्या तावन म्हाका मेळूंक तांकां धाडलोलें आनी तांचे बरोबर वचूंक फाटीं फुडें सोरो नाका म्हूण पवित्र आत्म्यान म्हाका सांगलें. हे 6 भाव म्हजे बरोबर आयले आनी आमी त्या मनशाच्या घराक गेले. आपल्या घरांत एक देवदूत उबो आसलोलो. आपणाक दिश्टी पडलो आनी ताणें आपणाक अशें म्हणलें म्हूण ताणें आमकां सांगलें, जॉपाक पेद्रू म्हणलोल्या शिमोनाक आपोवंक धाडात. तो उलयतलो त्या उतरा वरवीं तुमकां आनी तुज्या कुटुंबाक तारण मेळटलें. हांवें उलोवंक सुरू केलें तेन्ना सुरवातेक आमचेर देंवलोलो तोच पवित्र आत्मो तांचेर देंवलो आनी म्हाका सुमयाची ह्या उतरांचो उगडास आयलो. जुवावान उदकांत स्नान दिलें, पूण तुमकां पवित्र आत्म्याचें स्नान मेळटलें. सुम्या जेजू क्रिस्ताचेर आमी विस्वास दवरलो तेन्ना आमकां दिल्लें तेंच देणें देवान तांकांय दिलें जाल्यार देवाक आडकोळ घालूंक हांव कोण. हें आयकून ते ओगे रावले आनी देवाक वखाणून ताणें अशें म्हणलें, म्हणटोच जिविताक पावयता तसलें जिवीत बदलो विदेशांक पर्यंत देवान दिलें. देवाचें उतरें. जाबाब, देवा म्हज्या जिवाच्या देवाक ताणेला म्हजो आत्मो. पोतून म्हणया, देवा म्हज्या जिवाच्या देवाक ताणेला म्हजो आत्मो. जशें मेरू ताणेता उदकाक व्हांवता झरींतल्या, तुका देवा म्हज्या आत्मो म्हजो ओतरेकता. जाबाब, देवा म्हज्या जिवाच्या देवाक ताणेला म्हजो आत्मो. देवाक म्हज्या जिवाच्या म्हजो आत्मो ताणेला. ताचे मुखार वेतलो, ताचें दर्शन घेतलो. जाबाब, देवा म्हज्या जिवाच्या देवाक ताणेला म्हजो आत्मो. तुजो उजवाड म्हजेर घाल, तूं विस्वासी म्हूण दाखय. तुज्या उचीत दोंगराची दोयन म्हाका वाट दाखय. जाबाब, देवा म्हज्या जिवाच्या देवाक ताणेला म्हजो आत्मो. देवाचे वेदी मुखार विस्वास दवरून हांव वेतां. म्हाका संतोश दितल्या देवाशी चडून वेतां. जाबाब, देवा म्हज्या जिवाच्या देवाक ताणेला म्हजो आत्मो. उद्गाराक चुकल्यो बी रावया. जेजू म्हणटा, हांव बरो गवळी. हांव म्हज्या मेंढरांक वळखतां आनी म्हजीं तीं म्हाका वळखतात. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. जुवावा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमान तुका सुमया. जेजून म्हळें, हांव तुमकां सोत सांगता, जो मेंढऱ्याच्या गोठान आनी दारांतल्यान न्हय पूण दुसरे वाटेन भितर सरता तो चोर आनी नागोवणो. पूण जो दारांतल्यान भितर सरता तो मेंढरांचो गोवळी. ताका दार राखणो दार उगडटा.
मेंढरां ताचो ताळो आयकतात आनी आपल्या मेंढरांक तो आपल्या नांवान उलो करता आनी तांकां भायर व्हरता. आपल्या मेंढरांक भायर हाडटूच तो तांचे फुडें चलता आनी मेंढरां ताचो ताळो वळखतात देखून ताचे फाटल्यान वेतात. पोरक्या फाटल्यान ती वचनान, पूण तांचे सरशिल्लीं ती पळून वेतात, कित्याक पोरक्यांचो ताळो ती वळखनात. जेजून तांकां ही वपार सांगली, पूण जे तो तुमकां म्हणटलो ताचो अर्थ तुमकां मेळ्ळो ना. देखून जेजून आनीक एक फावट तांकां म्हळें, हांव तुमकां सच सांगता, हांव मेंढरांचें दार. म्हजे आदीं आयल्यात ते सगळे चोर आनी नागोवणे, पूण मेंढरांनी तांकां लेखूंक ना. हांव दार. म्हज्यांतल्यान जर कोण भितर सरत तांचें तारण जातलें आनी तो भायर भितर सरतलो आनी ताका चोरूंक मेळटलो. चोर येता तो फकत चोरून, मारून उडोवंक आनी इबाड करूंक येता. हांव आयलां तुमकां जिवीत मेळचे खातीर, तें तुमकां सुबामपणान मेळचें करचे खातीर हांव आयलां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. आनी तुका क्रिस्त. मोगाळ भाव भयणीनो, आयज पयले वाचपांत ते थोडे जुदेव पेद्रून जावं जेजूच्या शिश्यांनी दुसऱ्यां बरोबर जेवण केलें. जेयताना तें जेवंक फावनासली तसली मोनजातीचें मांस बी खाल्लें. हाका लागून उजत आनी हाका लागून उजत आसली भाव भयणीनो. आनी हें वाचप सांगता देवान कितें रचलां तें कांयच वायट न्हय. Nothing created by God can be classified as unclean. वांजेलान तर जेजू गवळ्याचो, जेजू गवळी, जेजू दार. बांबडीनो आमकां तर जेजू आमचो गवळी, तोच आमकां खऱ्या सुखाक पावयतलो. आनी आज ह्या वाचपांत तर ह्यो वस्तू मेळटात. मेंढरां, गवळी, अनोळखो स्ट्रेंजर आनी थीफ चोर मेळटा. गवळी जेजू आमचो गवळी. थोडे गवळी हिंडान तर जावन देरांतल्यान भितर सोदता तो खरो गवळी. दुसरे वाटेन भितर सोदता तो नागवणो चोर. आनी जावं जेजूची ती ताचो ताळो आयकतली. गवळ्याचो ताळो आयकून तो आपयता तेन्ना ताचो पाटलाव कोत्तली. भाव भयणीनो,
जेजू बरो गवळी आनी चोर आहा तो नागोवपाक फटोवपाक तांकां मारपाक तांची शांती इबाड करपाचो आनी तसलें काम ताचें. आमकां तर शांती जाय, आमकां तर खरें सूख जाय जाल्यार आमी जेजू गवळ्याचो ताळो आयकूंक गरज. जेजू ह्या 4 मनशां मदें जावं गवळी, चोर, मेंढरां आनी हे सगळे शेपर्ड आमी आयकलां तर बऱ्या रस्त्यान आमी चलतले जाल्यार बऱ्या गवळ्याचो ताळो आमी आयकूंक जाय. आमचो गवळी कोण? आमचो गवळी मुख्य गवळी पाप साहेब. पाप साहेब आपली शिकोवण दिता, जायते भासांत शिकोवण दिता, जावं खेरीत चिटी बी काडटा, ताचो ताळो आमी आयकतले. आमचो गवळी, आमचो बिस्प साहेब जावं तोय गवळी चिटी काडटात आनी त्या प्रमाणे चलून आमी ताचो ताळो आयकतले. आमचे धर्मीक वडील, आमचे गवळी. थोडे फावटी खंयचेच मनीस येतात आमचे फिरगोजेंत शिकोवण दिवपाक येतात दुसऱ्या गांवचे बी, आनी लोकांक तर तांचें आयकूंक पावना, कित्याक ते गवळी न्हय, ते दुस्पट करूंक येतात, आपुणूच व्हडलो हें दाखोवंक सोदतात. जेजू खालतो, जेजू आमचे पासत जीव दिवपी, आमचे पासत आमकां जिवीत दिवपाक तो येयला. I have come to give life and life in abundance. बांबडीनो, जेजू तर आमकां जिवीत, जेजूचें जिवीत आमकां जाय, ताचो ताळो आयकुया. आनी जेजू बरो गवळी आमचो, ताचो पाटलाव करुया आनी ताचे शिकोवणे प्रमाणे जियोंक वावरुया. ताचो ताळो मोगान जियोंक, ताचो ताळो वायट कोत्तेल्यांक बोगसूंक, बरें करूंक, दुस्मानांक बरें करूंक, ताचो ताळो दुसऱ्यां पासत जिवीत दिवंक, दुसऱ्यां सोबें हुस्को दाखोवंक. आनी ह्या दिसांनी ही पिडा जाल्ली आसा, जायतो लोक त्रासांत आसा, आनी थोड्यांक तर जेवण दितलो कोण ना. आमच्यान तर जेवण तयार करून हे दुयेंत आसात जावं क्वॉरंटायन जाल्ले आसात तांच्या दारा भायर दवरूंक जाता. तांकां कितेंय गरज ती हाडून दिवपाक जाता आनी जावं तांचे सोबें हुस्को दाखोवप. आनी जेजू बऱ्या गवळ्याक आमचो हुस्को आसा. आमी जेजू भाशेन जातले जाल्यार हुस्क्यान जियेतलीं मनशां आमी जावंक गरज. ही थोडी चिंतना मनान धरून जेजू आमचो गवळी आनी ह्या गवळ्याचो ताळो आमी आयकूंक ह्या मिसांत आदार देवाचो मागुया. Gesù
भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सरपदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्या प्रमाण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनीक मोहिमेक आमच्या नाक्या पवित्र सभेच्या दावाक सर्विस्पूर मानून घेऊ. बापा, सगल्या देण्याच्या दातारा तुवें कुशाल केल्ली तुजी पवित्र सभा उपकारी काळजान तुका देणी भोमता आनी जशें इतलो व्हड संतोश भोगूंक संवसारांतूच तुवें तिका फावो केली, तशेंच सर्गींचो तो उत्सारां व्हडतो अप्रमीत संतोश आपणाक फावो कर म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो काय दोनितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दबाशान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. ताचे वरवीं एक नवो काळो जालो, पातकांचो लांब यूग संपलो. इबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत सोपूड नायक पावलो. देखून पासकांच्या संतसाच्या नादार उलासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून हीन देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच खोशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेसपुरी जेवण जातूच ताणें कावस घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हंतलें पियात, ही म्हज्या रक्ताची कावस नव्या आनी ससनी कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात.
रक्ताचो गोट पोर गोटुया सुम्याची सूट आमी ओळखता, आमी एकाच रितीन पियेता, तितले पवित्र तू वैभवान आसूं, आमी तुझे मोरग भरभरता. बाप्पा जेजूच्या मोरणांचो आनी पुनर्जन्मपणांचो भोगटीपणी उगडास कोत्ता आनी हो शिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन बसता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाक, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापाक आनी सगल्या एर्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. सर्वेस्परा तुजे साकोन्नी मारिया आंजेला आंतोनिएता de Mello हिच्या आत्म्यांची काकूट कर. तशेंच पुनर्जन्मपणांचो बोरवंस धरून मेल्ल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आयच्या दिसा जल्म दीस संभ्रमतल्या फिलोमेना गोन्साल्वीस आनी तशेंच काजाराचे हरस संभ्रमतल्या पोनियन मेमेंतो वाज हांचेय काकूट कर. अंकुवार मेरे देवाची माई सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवन जुजे, भाग्यवन धर्मृता, भाग्यवन जुजे वाज आनी भाग्यवन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काळी तुका मानवले आनी ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक. आमेन. जेजू आमच्या गवळ्याच्याच उतरांनी बापाक मागणी करुया. आमच्या बाप्पा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून येशवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक बोरवां शानोत रेखता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोरपातकांतली सुटय आनी सोरवाकांतांतली वाटाय. पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशेप प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. सुमियाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया.
देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. आमकां वाट दाखोवंक आनी सुबां जिवीत दिवंक आयिल्लो जेजू आमचो बरो गवळी हे ताच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सुमया तुजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थना. भोव मोगाळ बापा, तुज्या भुरग्यांचेर तुजे दयाळ दिश्ट घाल. पासकांचे संभ्रमणेन तुज्या सासणीक मोगाच्या गुटां वरवीं तुवें आमकां नवें जिवान भरल्याय. तर आमकां पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूच्या कुडी रोगतान दिसान दीस पोसून अविनाशी पुनर्जीवनपणान आत्म्या कुडी सयत जेजू बरोबर मोहिमेवंत कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आनी सर्पोद्विदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद जेजू घोवड्याचो ताळो आयकूंक ताचे फाटल्यान चलूंक त्या जेजूच्या नांवान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.